आईची सुवार्ता आपस्तल सिमाऊ पेद्रुचे आपोवण्या भितरले आनी एक दुसरे आपोवणे विवारीत म्हळ्यार चूक जावची ना. जेजूनू पेद्रूक येदोळूस आपस्तल जावन विचरले आनी तो जेजूचो पाटलाव कर्ण चमकतालो. आज सिमाऊ योनाच्या पुताक तूं खडप वा ग्रीक भाशेन तूं आसाय पेत्रोस म्हणून ताचेर आपली धर्मसभा बांदचे विशीं आनी सर्गींच्या राजाच्यो चावयो पेद्रूक दिवचे विशीं सांगिल्लीं उतरां सुवार्ता आमचे समोर दवरता. एकडच्यान पेद्रून जेजूक तूं क्रिस्त जिवा देवाचो पूत म्हळें तरी आनी एके कुशीन ताणें अशें म्हणूंक कारणी सुवार्ता दिता. जेजूक पेद्रून दिल्ली जाप बिल्कुल ताचे जन्मा येतावन उपजल्ली न्हय, बगार ते एक दैवीक उगडापण म्हणून जेजूस ताका स्पश्ट करता. पेद्रू एक सादो पागी, ताचे व्याप्तींत मात्र तो बरो हेळिल्लो. आतां जेजू विशीं जावं, जेजून ताचेर बांदूंक वेचे धर्मसभे उदेशी जावं, जेजून ताका दिवंक वेच्या सर्गी राजाच्या चाव्यां विशीं जावं तो जाणारे म्हळ्यार चुकीचें जायत. पेद्रूची जापय दैवीक उगमाची. साद्या मोवाळ पेद्रूक खडप करचे एक दैवीक इच्छा वा दैवीक फुडाकार घेवप आनी ताका सर्गी राजा संबंदी जबाबदारी दिवपय दैवीक उगमाचे म्हणून सुवार्ता विवरिता. उगडापण आनी मिसाव दोनी सांगाता वाळतात. सां पावलाचे जिनयंत सां पावलस सांगता तशें ताचें आपोवणें एक दैवीक देणें जावंक पावलें. पुनर्जिवन जेजून आपणाकच ताका उगडापो केलो, ताका मिसावांत धड केलो. उगडापण आनी दृढ करप वा खडपपण दोनी देवाचींच देणी. देवाची देणी स्विकार करन क्रिस्ता पाटलावांत फुडें सरच्याक सां पेद्रू आनी सां पावलू सर्व बावार्थ्यांक एक नमुनोस सय.